नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो. अमेरिकेचे उपराष्ट्रपती JD Vance 21 एप्रिलच्यान म्हळ्यार फाल्यांच्यान 4 दिसांच्या भारत भेटेर दोनूय देशांमदले व्यापार संबंदांतले व्यापार धोरण ते मांडटले. मुर्शिदाबाद घडणूक काळजाक हात घालपी आसा. राष्ट्रीय महिला आयोगाची अध्यक्षा विजया राहतकर हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली माहिती. सरकार आनी सामान्य मनीस हांचे मदले नाते वाडोवपा खातीर जनसंपर्क हो म्हत्वाचो धागो आसा. जनसंपर्काक लागून लोकशाय घटमूट जाता. केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांची माहिती. उजो लागपाच्या घडणुकां पासून जागृताय हाडपा खातीर पणजेंत फायर रन रॅली जाली. अग्निशमन विभाग आनी परभरी रोटरी क्लबाच्या जोडपालवान ही रॅली आयोजीत केल्ली. IPL क्रिकेट खेळांत आयज पयलो खेळ पंजाब किंग्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांचे मदीं जाता. दुसरो खेळ मुंबय इंडियन्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स ह्या पंगडां मदीं जातलो. आनी आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 22 एप्रिलच्यान सावदी अरेबियाच्या भेटेर वतात. भारत सावदी अरेबिया हांच्या रणनीतीक संबंदान ह्या भेटेक गती येतली. 2016 ते 2019 वर्सा उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची सावदी अरब देशाची तिसरी भेट आसा. Prime Minister's engagements will include a one-on-one meeting with His Royal Highness the Crown Prince, as well as formal engagements that include a ceremonial welcome and bilateral talks. The two leaders will co-chair the second meeting of the Strategic Partnership Council. अमेरिकेचे उपराष्ट्रपती JD Vance 21 एप्रिलच्यान म्हळ्यार फाल्यांच्यान 4 दिसांच्या भारत भेटेर येतात. सगळ्यात पयलीं ते दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले. उपरांत जयपुरात वचून ते पिंक सिटीचो आनंद घेतले. जयपुरात तांच्या येवकाराक नेटान तयारी जाल्ल्या. 22 एप्रिलाक राजस्थान इंटरनॅशनलांत जावपी US इंडिया व्यापार संमेलनात वांटेकार जातले आनी दोनूय देशांमदले व्यापार संबंदांतले व्यापार धोरण ते मांडटले. उपरांत ते राजस्थानाचे मुखेलमंत्री भजनलाल शर्मा हांची भेट घेतले. 23 एप्रिलाक ते आग्रा वचून ताज महल पळयतले आनी 24 एप्रिलाक ते अमेरिकेक वचपाक भायर सरतले. केरळचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष राजीव चंद्रशेखर हांणी विरोधी पक्षाचेर खर टिका केल्या. वक्फ कायद्या संदर्भात कांय लोकांनी दुष्प्रचार केला आनी हो कायदो आडावपाचो यत्न केला अशें तांणी म्हळां. I think unfortunately some parties have created a misinformation and propaganda around the bill, and they have also gone to the Supreme Court to try and block the bill. Everybody in the country, and including in people in Munammam, know who has really worked hard to solve their problems, who has brought the legislation, and who in turn for the last 35 years has done nothing for their problems. नव्या वक्फ कायद्याची जागृताय करपा खातीर भारतीय जनता पार्टी आयच्यान जनजागृती कार्यावळ सुरू करता. 5 मे मेरेन हे अभियान चलतले. वक्फ कायदो मुस्लीम समुदायाक कितलो फायदेशीर आसा हाची जागृताय करपी हे अभियान आसा. इंदोरात वक्फ कायद्याचे समर्थन करपी एक मोठे आयोजन जाल्ले. मुस्लीम समाजाच्या वतीन ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. हातूंत शेकड्यांनी मुस्लीम समुदायांनी ह्या विधेयकाचेर येवकार केलो आनी सरकाराचे आभार मानले. ह्या कार्यावळीत मोठ्या संख्येन मुसलमान महिलांचो आस्पाव आशिल्लो. मुसलमान भावांनी ह्या वेळार एकामेकांक मिठाई खावन खुशी उक्तायली. ह्या कार्यावळीक इंदोरांतले लोकसभा खासदार शंकर लालवानी मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना तांणी सांगलें की वक्फ संपत्तीची म्हायती आतां ऑनलायन उपलब्ध आसतली. हाका लागून पारदर्शकता वाडटली. उन्होंने मोदी जी का शुक्रिया अदा किया है कि वक्फ बिल के आने के बाद जो संपत्ति है वो समाज के खास करके अल्पसंख्यक बहनों भाइयों के उत्थान के लिए रहेगी. एक पारदर्शिता के साथ काम होगा. तो ये एक बहुत ऐतिहासिक जो फैसला मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है, उसको लेके हमारे अल्पसंख्यक भाई बहनों को उत्साह है. जम्मू काश्मीरातल्या रामबन वाठारात उटंगराच्या पावसान 3 लोकांक मरण आयला. रातच्यान थंय शिरंधरांनी पावस पडत आसा.
खुबशा जाग्यांनी पालसाना कोसळप आणि हुंवार येवपाच्यो घडणुको चालू आसा। हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण प्रशासनान सुरक्षेची पयलीच तयारी केल्ली, ताका लागून चड जिवीतहानी जावंक ना। उटंगराच्या पावसाक लागून रामबन राजमार्ग येरादारी खातीर बंद आसा। आयज जम्मू काश्मीर वाठारांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। केंद्र सरकारांतले मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी रामबन सरकाराची लोकांची केल्ल्या सुरक्षे खातीर तोखणाय केली। थळाव्या लोकांक धीर धरपाचें आवाहन मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी केलां। रात को कंटिन्यूसली, जैसा आपको पता है, अभी रनिंग हुई है, उस वजह से रोड जो है पूरी तरह ब्लॉक हो गई है। तो ये रात को 3, साढ़े 3, 4 बजे के बाद जो है ये गाड़ियाँ जो है स्टॉप की हुई है। यहाँ हमारे पास उधमपुर दिखेनी में है, फाटा में है, मजालता उधर है, कम से कम 1000 के लगभग जो है अप्रॉक्सीमेटली व्हीकल जो है अभी स्टैंडेड है। मान हमने रात को लिया यहाँ पे 10 बजे लिया रात को होटल, तो आराम से हम लोग सो रहे थे। तो ये घटना हुई रात को 3 बजे, बारिश वगैरह आई, शोर शराबा हुआ। तो जैसे मैं होटल के नीचे उतरा, नीचे उतरा तो ऊपर से नीचे से पानी ऊपर की तरफ भर रहा था, और नीचे वाला जो स्टाफ था वो निकल गया हुआ था और हम लोग सारे फंस गए हुए थे। ये 3 फ्लोर होटल है, आप देख रहे हो कि ये आपको एक ही फ्लोर दिख रहा है, 2 फ्लोर नीचे दबा हुआ है। खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। उपरांत परतून एकदा तुमकां येवकार पळोवया मुखावेली खबरो। मुर्शिदाबादात जावपी हिंसेक लागून अस्तंत बंगाल सरकार सध्या वादाच्या भोवऱ्यात आसा। भाजपा सेगीत ममता सरकारा आड विरोध उक्तायता। ममता बॅनर्जी राजकारण करता। हिंदू वर्गात असुरक्षताय पातळ्या अशें भाजपा खासदार प्रवीण खंडेलवाल हांणी म्हळां। अफसोसजनक है और उसके बाद ममता बनर्जी की चुप्पी कहीं ना कहीं इस बात को साफ तौर पर दिखाती है कि ममता बनर्जी केवल एक वर्ग की राजनीति करना चाहती है। आज लोगों में डर है। महामहिम राज्यपाल भी वहां पर गए, उन्होंने भी हालात का जायजा लिया है और वहां पर हिंदू वर्ग को बड़ी असुरक्षा है। प्रश्न उठता है कि बंगाल में जो हिंदू रह रहे हैं उनकी सुरक्षा कौन करेगा? क्या ममता बनर्जी इसका वचन बंगाल के लोगों को देंगी? मुर्शिदाबाद घडणूक काळजाक हात घालपी आसा अशें राष्ट्रीय महिला आयोगाच्या अध्यक्षा विजया रहाटकर हांणी म्हळां। मुर्शिदाबादाच्या लोकांनी आपली सपनां तुटतना पळयल्यात आनी आपली सगळी संपत्ती तांणी वगडायल्या अशें तांणी सांगलें। राष्ट्रीय महिला आयोगाच्या एका पंगडान मुर्शिदाबाद वाठाराची पळोवणी केली। तांणी पीडित लोकांकडेन भासाभास केली। जहाँ जहाँ मैं जा रही थी, बात कर रही थी उन महिलाओं के साथ, उनका आक्रोश हमें हिला देता है। उनका बार बार एक ही कहना था कि हमारा क्या कसूर है अपने ही प्रदेश में, अपने ही गांव में निर्वासित होना। अपना ही गांव, अपना घर जो खुद का है, जिसने कमाया है, अपना मेहनत के साथ बनाया है, बहुत सपने लेकर, उस घर को, अपने सपनों को बर्बाद होते हुए उन्होंने देखा है। उनका सब कुछ खत्म हो गया है और इन चीज को लेके हुए वो इतना ही पूछ रही है
कि हमारा क्या कसूर है कि अपने ही जगहों में, अपने ही गाँव में हम निर्वासित हो गए। अस्तंत बंगालचे मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीचेर तांणी खर टिका केली। अजून मेरेन पीडित लोकां खातीर सरकारान कितें केलां असो प्रश्न तांणी राज्य सरकाराक केलो। इस विषय की कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए। क्या इस विषय को तकलीफ जो हुई है उन महिलाओं के साथ सरकार कितनी खड़ी रही है? कितने लोग उनको मिलने के लिए गए हैं? उनके सुरक्षा के लिए और उनके सम्मान के लिए क्या कदम उठाए गए हैं? आज वो लोग बाहर रह रहे हैं, वो लोग कब तक बाहर रहेंगे डर के मारे? उनको एक डर के बिना अच्छा माहौल उनको कब मिलेगा? इस विषय पे सभी ने बात करनी चाहिए। ये संपूर्णतः जिम्मेदारी जो है महिलाओं को सुरक्षा देने की, ये पश्चिम बंगाल सरकार की है। सरकार उसको नॉर्मलाइज करने के लिए, वहाँ का डर का माहौल खत्म करने के लिए हर संभव प्रयास करे। मुर्शिदाबाद घडणुकात सामील आशिल्ल्या आरोपींचेर जाता तितले बेगीन कारवाई करपाची मागणी विजया रहाटकर हिने केली। पश्चिम बंगाल की सरकार को मैं तत्काल और दृढ़ता के साथ कार्रवाई करने का मैं आग्रह करती हूँ। ये हमारे अपने लोग हैं, अपनी बेटियां हैं, पश्चिम बंगाल की बेटियां हैं, बहू है, इनके साथ आप डट के खड़ा रहिए। इनकी जो तकलीफें हैं उस तकलीफों को आप समझ कर लीजिए और उसी के साथ साथ उनको न्याय मिलने के लिए आप तत्काल उस व्यवस्था को आप बनाइए। उनका ध्यान रखना, उनको आधार देना, उनका मनोधैर्य बढ़ाना और जो उनका नुकसान हुआ है इस नुकसान को त्वरित उसको भरने के लिए काम करना ये आपका काम ही बनता है। दिल्लीच्या लोकांक उदका संकटांतल्यान मुक्ती दिवपाक दिल्ली सरकारान 1111 उदका टँकर सोयेची सुरवात केली। हे टँकर GPS तंत्रगिन्यानाचे आसून उदका पुरवणीचेर लक्ष दवरतले। हे तंत्रगिन्यान टँकराची गती आणि उदका पुरवण हाचेर खास नदर दवरतले अशी माहिती दिल्ली उदका पुरवण विभागान दिल्या। दिल्लीचे मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता हांणी ह्या नव्या सोयीनुसार टँकर माफियांचेर निर्बंध। पहले की सरकारों में हमेशा टैंकर माफिया नाम से कितना बड़ा पूरे सिस्टम में लीकेज होता था, भ्रष्टाचार के अड्डे खुले हुए थे, पानी जो कि जनता की सुविधा के लिए भेजा जाता था परंतु वो कहाँ जाता था इसकी कोई गिनती होती नहीं थी। अब ये सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व वाली दिल्ली की नई सरकार पूरी तरीके से पारदर्शी और सुगम जल आपूर्ति के लिए संकल्पित है। दिल्लीचे भौशीक बांधकाम खात्याचे मंत्री परवेश वर्मा हांणी लोकांक सुविधा दिवपाचे काम दिल्ली सरकाराचे आसा अशें सांगले। केवल एक ही लक्ष्य है, क्योंकि सरकार को बने अभी केवल 2 महीने हुए हैं। हम ये शॉर्ट टर्म में जो काम कर सकते थे दिल्ली को पानी की सेवा देने का उतना कर रहे हैं। हमारा लॉन्ग टर्म प्लान कि दिल्ली के हर घर में उसको नल से ही पानी मिले, ताकि धीरे धीरे टैंकर व्यवस्था को कम करेंगे। टैंकर ना केवल लोगों के घरों में जाता है बल्कि जितने धार्मिक कार्यक्रम होते हैं वहाँ पर भी उनकी ज़रूरतों को पूरा करता है। तो ये हमारी सरकार का ट्रांसपेरेंसी मॉडल है, गुड गवर्नेंस मॉडल है, जिसको हमने शुरू किया है। सरकार आणि सामान्य मनीस हांच्या मदले नाते वाढोवपा खातीर जनसंपर्क हो महत्वाचो धागो आसा। जनसंपर्काक लागून लोकशाय घटमूट जाता अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगले। पब्लिक रिलेशन काउन्सिल ऑफ इंडिया आणि गोवा मराठी पत्रकार संघाच्या जोडपालवान जनसंपर्क दीस मनयलो। त्यावेळी लोकशाही कोणासाठी आहे, सरकार कोणासाठी आहे, कशासाठी आहे, सामान्यतः सामान्य माणूस कशा पद्धतीचं जीवन जगतोय, सरकारला यासाठी काय करायचं आहे हे फक्त एअर कंडिशन बंगल्यामध्ये किंवा ऑफिसमध्ये बसून नाही समजणार। परंतु तुम्ही जेव्हा खालच्या माणसाचं मत काय, त्याची अडचण काय, त्याचे विचार काय हे जर
वरपर्यंत पोहोचले नाही तर या सगळ्या गोष्टीचा उपयोग योग्य तऱ्हेने होणार नाही हे निश्चित आहे. त्यामुळे तुमचं जे काम आहे काय मग पत्रकार असू दे किंवा जनसंपर्क अधिकारी असू दे आपण सर्वच असू दे परंतु हे जर व्यवस्थितपणे झालं तरच ही लोकशाही मजबूत होईल आणि या लोकशाहीच्या माध्यमातून या जनसंपर्काचा हा जो धागा आहे संपर्काचा जो धागा आहे म्हणजे विश्वासाचा धागा आहे. काय खरं आहे या सगळ्या याच्यातून आम्हाला वरपर्यंत आणि वरचं काय ते खालपर्यंत पोहोचवण्याचं काम तुम्हीच करू शकता. उजो लागपाच्या घडणुकांपासून जागृताय हाडपा खातीर पणजेत फायर रन रॅली जाली. ह्या वेळार बरेचशा तरणाट्यांनी ह्या रॅलीत वांटो घेतलो. अग्निशमन विभाग आणि पर्फरी रोटरी क्लबाच्या जोडपालवान ही रॅली आयोजित केली. ह्या जागृताये संदर्भात अग्निशमन दळाचे संचालक नितीन रायकार हांणी कार्यावळीची खोलायेन म्हायती दिली. गोवा फायर रन marathon 2025 in coordination with the Rotary Club. Good response we have received from the citizens and we have also given them demonstrations as you have seen how to handle the first aid fire extinguisher during emergency. That also training we have given to them and we have performed very well in this fire prevention week all over India. Also they have appreciated our fire system, fire techniques we have conducted during the fire prevention week. रोटरी क्लबाच्या पदाधिकाऱ्यांनी ह्या रॅली संदर्भात माहिती दिली. Safety week which is going on from 14th to 20th of April. And there was an event for running under Fit India movement. And since we as Rotary Club of Polvarim have been organizing marathons, they approached us to assist them, and we are happy to organize this 2 and 5 kilometer for them on this day, which is a concluding day of fire safety week. श्रवण बर्वे खून प्रकरणात पोलिसांनी ताचो बापूय देविदास बर्वे, भाव उदय बर्वे आणि वासुदेव ओझरेकराक अटक केल्या. पुलिसांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण श्रवण आणि ताच्या बापायची झगडी चलताली. श्रवण हो एकटोच घरात रावतालो. ह्या संदर्भात आनीकूय तपास चालू आसा अशें पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी सांगले. On 15th April, Walfoy police station had received information about a deceased individual in Ambede, Nagargaon, Sattari. As soon as we had received this information, police teams were sent to the scene. At the same time, forensic experts from the Goa Forensic Science Lab were also sent to the scene of crime. When the police staff reached at the location, they discovered a body which was identified by the family members as one Shravan Barve, who was aged 24 years. It was told to the police that he used to live in the same house in the compound of which this body was found. After inspecting the scene of the crime and after speaking to the forensic experts, the Walpoy police station concluded that it would be correct to begin investigation by registering a case of murder. Consequently, an FIR under section 103 Sanhita was registered at 2 p.m. on 15/4/2025. On that same day afternoon, they had registered a case of murder. बायलांमदी सर्वायकल कॅन्सरची चड शक्यताय आसा. सध्या ह्या बाबतीचे प्रतिभात्मक HPV वासीन उपलब्ध आसा. ह्या वासिनाची जैतिवंत चाचणी जाल्या. ताका लागून लोकांनी गैरसमज बाळगू नये अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पणजी रोटरी क्लब आणि वन वर्ल्ड गोवा हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या मोफत लसीकरण कार्यक्रमात ते उलयताले. ह्या वेळार डॉ. केदार पडते, डॉ. वंदना धुमे, गौरीश धोण, भुताणी इन्फ्राचे मुखेल अधिकारी अमित तन्हेजा आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. नवीन वॅक्सीन आसा वीच इज अ स्पेशली सर्वायकल कॅन्सर जावपाक जायना म्हणून हे वॅक्सीन जे आसा पळय न्ही हे रोटरी क्लब आनी वन वर्ल्ड गोवा हांच्यांनी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला. त्या निमित्तान अवेरनेस जातली
तुम्ही आनीक 10 जाणांक सांगतले आपूण वॅक्सिन घेतले, दोन्ही हो डोस जाल्या उपरांत 6 म्हयन्यांनी आनीक वॅक्सिन आमकां दिवपाचें आसा. म्हणजे तुमी फुल्ली सेफ अँड सेक्युअर्ड जाका आमी म्हणटा की सर्वायकल कॅन्सर केन्नाच जावचो ना. कारण ज्याचे चान्सीस इन फिमेल्स म्हणजे लेडीजाच्या मदीं सगळ्यात चड चान्सीस कसले आसा जाल्यार सर्वायकल कॅन्सर जावपाचे चान्सीस सगळ्यात चड उरता. म्हणून हे वॅक्सिन जे आसा पळय हे घेता ते केन्ना हे वॅक्सिन घेतल्या उपरांत 99.9% तो कॅन्सर जावचो ना. आतां हे कित्याक घेवप? जर चुकून कॅन्सर जालो जाल्यार 2 गजाली आमी सातत्यान जे पळयता की आमकां एक म्हणजे लॉस ऑफ आवर हेल्थ हे तर जाताच, बट लॉस ऑफ मनी, लॉस ऑफ टायम हे खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आणि ताका लागूनच हे वॅक्सिन घेवपाक जाय. आयज देशभरात पास्कांची परब क्रिस्तांव भाव उमेदीन मनयतात. अशें मानतात की ह्या दिसा जेजू क्रिस्ताचो पुनर्जल्म जाल्लो. क्रिस्तांव धर्माची सगळ्यात आर्विल्ली आनी म्हत्वाची ही परब आसा. गुड फ्रायडे उपरांत येवपी आयतारा ही परब मनयतात. ह्या दिसा देशभरांतल्या इगर्जांनी प्रार्थना सभा जाता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी इस्टरा निमतान देशवासियांक परबी भेटयल्या. एक्स संकेतथळाचेर बरयतना तांणी सांगले की ह्या परबेन आमी जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जल्माची याद करतात. नवी उमेद आनी नवी प्रेरणा ही परब सगळ्यांक दिता. आशा आनी आनंदाची ही परब सगळ्या लोकां मदीं शांती आनी उदरगत हाडू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इस्टर परबी निमतान भारतवासियांक परबी दितना एक्स संकेतथळाचेर बरयला. हे इस्टर खास आसा. संवसारभर ही परब मोठ्या उमेदीन मनयतात. ही परब दरेका लोकां मदीं आशा, नविनीकरण आनी करुणेची भावना हाडू. तशेंच चारूय दिकांनी खोशी आनी उदरगत जाव अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. आयज गोंयांतूय पास्कांची परब क्रिस्तांव भाव उमेदीन मनयतात. सकाळच्यान विंगड विंगड इगर्जांनी प्रार्थना सभा जाल्यो आनी क्रिस्तांव भावांनी आशीर्वाद घेतले. पणजेच्या मेरी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन इगर्जेन क्रिस्तांव भावांनी चर्चीत वचून प्रार्थना करून आशीर्वाद घेतले. फादर वॉल्टर डिसा हांणी ह्या संदर्भात माहिती दिली. खोर्लेच्या सेंट जुआंव फाकुंतो चर्चीत जाता ते मीस म्हत्वाचे मानतात. मध्यान रातीच्यान पास्कालची परब मनोवपाक सुरवात जाल्या. मेणवाती पेटोवन उजवाड फाकोर आनी बायबलांतले विचार आयकून लोक इस्टर मनयतात. ह्या संदर्भात खोर्लेचे इगर्जेचे पाद्री केविन रॉड्रिग्स हांणी पास्काची परबेची माहिती दिली. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसोच विसव. संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. विसवाउपरांत येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. कॉस्प्ले चॅम्पियनशिपीत देशभरातले कलाकार, रचनाकार, प्रशंसक वांटेकार जातले. मुंबईत जाल्ल्या ह्या संदर्भातल्या एका कार्यावळीत वांटेकारांची वळेरी जाहीर केली. भारतातली सगळ्यात प्रतिष्ठीत अशी ही सर्त आसा. ह्या संदर्भात संस्थापक आणि मुखेल अधिकारी व्यंकटेश हांणी अदीक माहिती दिली. हमने कॉस्प्लेयर्स को एक मौका दिया है जहां पे वो इंडियन कल्चर एंड हेरिटेज के ऊपर कॉस्प्लेस की तरह कैरेक्टर्स को प्रेजेंट कर रहे हैं. एंड वेव समिट में इनके लिए एक बड़ा मौका मिलेगा जहां पे वो नेशन वाइड लेवल पे कॉस्प्ले इमर्सिव एक्सपीरियंस दे सकते हैं एंड वहां पे पार्टिसिपेट करके अपना एक करियर बना सकते हैं. भारतीय कॉमिक संघटनेचे सचिव अनादी अभिलाष हांणी सांगले की ह्या सर्ती खातीर खुबशे कॉस्प्लेयर्स वांटेकार जातात. काफी बेहतर तरीके से
हुआ, जो भी पार्टिसिपेंट्स थे उनमें जो एनर्जी थी, एंथुजियाज्म थी, वो अलग लेवल की थी। फॉर्बिडन वर्ड्स संस्थेचे संस्थापक आणि मुखेल अधिकारी अजय कृष्णा हानी सांगले की ह्या सर्ती निमतान आमची संस्कृती अभी एक दाखोवपाक मेळटा। कॉस्प्लेयर की चैंपियनशिप का नाम पे एक इवेंट अभी कर लिया था हमने। बहुत सारे कॉप्स प्लेयर्स हैदराबाद से ऑलरेडी हम तो कंप्लीट कर चुका है उधर, और आज हम तो कोशिश किया था सबसे अच्छा, बट लेकिन इधर तो अलग ही हो रहा है। मतलब इतना सारे कॉस्प्लेयर्स हम तो एक्सपेक्ट किया भी नहीं। IPL क्रिकेट खेळात आयज पयलो खेळ पंजाब किंग्स आणि रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांच्या मदीं जाता, जाल्यार दुसरो खेळ मुंबई इंडियन्स आणि चेन्नई सुपर किंग्स ह्या पंगडा मदीं जातलो। पयलो खेळ चंडीगडात 3:30 सुरू जाल्लो। ह्या खेळात 20 षटकात पंजाब किंग्स पंगडान 127 धांवड्यांचें आव्हान रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू पंगडा मुखार दवरले। 7:30 वानखेडे स्टेडियमाचेर जातलो। आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 34.4 अंश सेल्सियस, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.2 अंश सेल्सियस इतले नोंद जाला। आनी आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। अमेरिकेचे उपराष्ट्रपती JD व्हेन्स 21 एप्रिलच्यान म्हळ्यार फाल्यांच्यान 4 दिसांच्या भारत भेटेर दोनूय देशांमदले व्यापार संबंदांतले व्यापार धोरण ते मांडटले। मुर्शिदाबाद घडणूक काळजाक हात घालपी आसा। राष्ट्रीय महिला आयोगाच्यो अध्यक्षा विजया राहटकर हांणी पत्रकार परिशदेत दिली माहिती। सरकार आणि सामान्य मनीस हांच्या मदले नाते वाडोवपा खातीर जनसंपर्क हो म्हत्वाचो धागो आसा। जनसंपर्काक लागून लोकशाय घटमूट जाता, केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांची माहिती। उजो लागपाच्या घडणुकांपासून जागृताय हाडपा खातीर पणजेत फायर रन रॅली जाली। अग्निशमन विभाग आनी परवरी रोटरी क्लबाच्या जोडपालवान ही रॅली आयोजीत केल्ली। IPL क्रिकेट खेळात आयज पयलो खेळ पंजाब किंग्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांच्या मदीं जाता। दुसरो खेळ मुंबई इंडियन्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स ह्या पंगडा मदीं जातलो। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक। आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीत नवे OTT ॲप वेव्स सुरू केला। ह्या ॲपावरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स हे ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळीचो आस्वाद। आनी इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।